Balka Jesu Tri Bomogacha Bavano Ani Boininu Ek Dakte Chedu Usharnatle Polonu Tacha Daddy Ani Mummy Taka Doctor Asashi Elen Ani Doctor Asashi Paul Enso E Churuku Shar Dakte Burge Munale तुम्ही किते करतात हांव जाणा तुम्ही म्हजे दोळे पळयतल्यात थोंड पळयतल्यात आनी म्हजे काळीज चेक करतात ह्या भुरग्याची चुरुखाई आनी हुशारपण पळोवन दाखतेर म्हणालो म्हज्या मोगाळ दुयेम चायल्ड तुवें सांगलेल्या ह्या पैकी दोळ्यां पैकी तोंडा पैकी काळजा पैकी हांव खंय तो हांव सुरू करूं तेन्ना धाकटे भुरगे म्हणटा जर तर हांव तुज्या जाग्यार आसलीं तर जर तर हांव एक धाकटेर जाल्लीं तर हांव काळजांत हांव सुरू करती हांव काळजांत हांव सुरू करती मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो वय देवान काळजांत हांव सुरू केलें देवान ताचेंच काळीज ताच्या पुता जेजू मरिफात आमकां दिलें आनी ताचो मोग ताच्या पुता जेजू मरिफात ताणें आमकां सर्वांक उगडापें केलो जुआ सवांजेल वाक्य तीन अध्याय तीन वाक्य सोळा म्हणटा देवान संसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्या पुताक संसारी धाडलो आपस्तलांची कृत्या अदे चार वाक्य दोन जेजू विणे आमकां सोडून ना देवाचो मोग मोगाच्या भावनो आनी बिनो अपरिमीत मोग ताचो मोग खरो मोग जावन आसा कशें देवान संवसाराच्या सुरवेत हांवनसो ताच्या मोगांत रावूं ताचे उपादेस पाळूं ताची खुशी पाळूंक ताणें उलो दिलो गी आपोवणें दिलें गी तसो उलो तें सापोवणें जेजू आमकां सर्वांक दिता आनी आयच्या शुभवार्ते म्हणत आमी आयकलें जशें जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला तुमी म्हज्या मोगांत रावाजी म्हज्या बापाचे उपादेश पाळ ताच्या मोगान हांव आसा जशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगान रावतल्यान कशें जेजू ताच्या बापाच्या मोगांत रावता कशें जेजू देवाची खुशी ताच्या बापाची खुशी तो करता तशेंच तोय आमकां एक आपोवणें दिता आमी ताचे उपादेश पाळूं ताची खुशी करूं ताचो उलो जावन आसा तर मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो उपादेस आमी पाळ्ळ्यार देवाची खुशी आमी केल्यार आमकां कितें मेळटलें देवाचे उपादेस पाळूं ताची खुशी करूं तितलें इजी ना तितलें सुलभ ना हें केल्यार आमकां कितें मेळटलें आयच्या शुभवार्ते मनान जेजू मुखार सांगता म्हजो संतोश तुमचे थंय आसूं तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो हर एकलो मनीस ह्या संवसारांत संतोश आशेता समाधान आशेता आपल्या जिवितांत संतोश भोगच्याक संतोशान रावच्याक समाधानी नाचच्याक तांच्या कुटुंबांत समाधानी नाचच्याक तो आशेता जेजू जिवन जाल्या उपरांत सभा जाणांक तो दिश्टीक पडटा आनी केदना जेजू जिवन जेजू दिश्टीक पडलेल्या वेळार दिश्टीक पडलेल्या त्या व्यक्तींक त्या मनशांक तो म्हणटा समाधान तुमचें सोयें आसूं समाधान तुमचें सोयें आसूं जेजून ह्या संवसारांत तावनू सर्गीयेच्या पयलें एक व्हडलें दिर्वें ताणें सोडलें एक व्हडलें इनाम ताणें
या संसाराक आमा सर्वांक दिल्लें जावन आसा समाधान. देखून तूं म्हणटा समाधान तुमचें सुवें आसूं, समाधान तुमचें सुवें आसूं. मम्याच्या भावनो आनी भयणीनो, ह्या संवसारी लोक सांडून वेता आसतना, ह्या संवसारांत लोक सरता आसतना तो सभा संगती सोडटा. जेजून समाधान सोडलें आनी आमी सर्वां सभार लोक ह्या संवसार तावन सरून येता आसतना सभा संगती आमी सोडटा. जावं पुरो आपली ग्रेस्तकाय दुडू आस्त बोदेक सभा संगती आमी सोडून वेता. सभार संगती वो लोक लोक ह्या संवसारांत हांव सोडून येता. ह्यो सो वस्तू समाधान हाडच्या पैकी ना समाधान हाडटा. कितलीशीं कुटुंबां मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो आपल्या बापायच्या आवयच्या आस्ती वरवीं आस्ती खातीर झगडन तांची कुटुंबां विंगड जाल्यां, दुस्वाट जाल्यां. इंग्लिशांत आमी पीस म्हणटा समाधान. पीस हाडच्या पैकी कुटुंबां पीस जाल्या म्हणजे कुडके जाल्या, दुस्वाट जाल्या. आमचे कडेन दुडू आसूंक पुरो, आमचे कडेन पयशे आसूंक पुरो, हे सोर आसून कुटुंबांत ना समाधान आसल्यार, माया मोग ना जाल्यार, उलोवणे ना जाल्यार, हे सोर आसून मोगाच्या भावना आनी भयणीनो कितें फायदो. जेजू आमकां आज ताच्या मोगांत रावंक आपोवणें दिता. जेजूच्या मोगांत रावचें म्हळ्यार कितें? जेजूच्या मोगांत रावचें म्हळ्यार देव सो जेजू सो म्हजें सर्वस्व. जेजूच्या भावार्थान विश्वासान आमी आमचें जिवीत जिवचें जावन आसा जेजूच्या मोगांत रावचें. आनी कशें आनी अशें ताच्या मोगांत रावतल्यांक तो समाधान दिता. जेजूच्या मोगांत रावलेल्या साबार लोकांक जेजून समाधान दिलां. जेजूच्या मोगांत रावलेल्यांक संतोश ताणें दिला. आनी जो कोण जेजू संगी येता ताका समाधान मेळ्ळां. जो कोण जेजू सरशी येता ताका बरेपण लाभलां. जो कोण जेजू सरशी येता ताका संतोश लाभला. ताच्या कुटुंबां एकवटल्यांक तांचे थंय शांत समाधान वस्ती जालां. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो एक सवाल आमी आज आमकां विचारूंक जाय. हू इज द सोल्युशन टू माय प्रॉब्लम? म्हज्या सोर कश्टांक संकश्टांक परिहार कोण? कोण जावन आसा म्हज्या कश्टांक संकश्टांक परिहार जाप कोण जावन आसा? साबार कश्ट येता, साबार संकश्ट येतात. कोणाक आमी सोदता? थोडे लोक कश्ट येताना पियोन हें धरतात. ते चिंतात पियोन हें जावन आसा म्हज्या कश्टांचें एक पर्याय. आमच्या कश्टांक पर्याय आमी म्हणटात, आमी चिंतात दुडू पयशे आसल्यार सर म्हजे कश्ट पर्याय जाता. आनी थोडे चिंतूंक पुरो म्हज्या कश्टाक पर्याय जावन आसा एकच जिवघात करचें. जर तर म्हज्या काजारी जिवितांत ना समाधान आसा, संतोश ना, माया मोग ना, हाका जाप कितें, हाका परिहार कितें? साबार लोक चिंतूंक पुरो ह्या म्हज्या काजारी जिवितांत ना समाधान आसल्यार हाका परिहार एकच, हांवें विंगड जावचें, उलोवणें रावचें वा डिवोर्स करचें. मोगाच्या आनी भावनो आनी भयणीनो एक बरोवपी म्हणटा, तो सांगता आमच्या जिवितांत देवच्या सर कश्टांक संकश्टांक परिहार तीन जावन आसात, तीन वाटो आसात. पयली वाट तो म्हणटा आमचें जिवीत जावन आसा एक तारू आसल्या भाशेन, एक शिप आसल्या भाशेन. आनी ही वाट जावन आसा एक मानसशास्त्र वा सायकॉलॉजिकल वे, पॉझिटीव थिंकींग. आमी म्हणा जंय हांव जावन आसा म्हज्या जिविताचो कॅप्टन, म्हज्या जिवीत जावन आसा तारू. आय एम द कॅप्टन ऑफ माय शिप. म्हजे थंय बोवाळ आसा, म्हजे थंय सकत आसा, म्हजे थंय जाणवाय आसा. आनी ह्या सर्व
वोडान सक्तेन जानवायन हांव म्हजे सोर कश्ट संकश्ट परिहार करूंक हांव सोंपतलो. ही जावन आसा पयली वाट, एक पॉजिटीव वे ऑफ थिंकींग. आनी दुसरी वाट जावन आसा एक नवाडीक तत्वशास्त्री सोक्रेटीस ताणें म्हळें हर एकल्या मनशा थंय तीन संगती आसात. ताचे थंय जानवाय आसा, ताचे थंय समजोनी आसा, बरें वायट म्हूण वीसची एक चिंतपा सक्त आसा. मायंड रिझन जजमेंट म्हणटा ह्यो सो संगती आमी बरेखन वापरल्यार आमकां ह्यो सो संगती आमचे कश्ट संकश्ट पर्यार करूंक आमकां ती आदार दिता. तो म्हणटा बरेखन समजोवणे आमी समजल्यार, बरेखन आमी आमची चिंतपा सक्त आमी आटयल्यार, बरें वायट कितें आमी विसल्यार आमी आमचे संकश्ट आमी पर्यार करूंक सोदतले म्हणटा. आनी तिसरी वाट जावन आसा मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, क्रिस्तांव जावन आसल्या आमा सर्वांची. आमच्या बळान आमी सुरू करचे न्ही, ही तिसरी वाट म्हणटा. तुज्या जानवायेन तूं सुरू करिनाका, तुज्या बळान सक्तेन तूं सोरी सुरू करनाका, तुज्या जानवायेक तूं सुरू करनाका, बगार तूं देवा जावन सुरू कर. तूं देवा जावन सुरू कर. केदना तुजी जानवाय, केदना तुजें बोळो, केदना तुजी चिंतपा शक्त चलवता तेदना तुजेर तुजो भावार्थ देवा थंय आसतो, तुजो भावार्थ देवाचेर आसतो, तुजो विश्वास मात्र तुका आदार दिता. तुजे सो कश्ट संकश्ट परिहार करूंक हो भावार्थ विश्वास आदार दिता. मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, जेजू आज म्हणटा तुमी म्हज्या मोगांत रावात. हेंस जावन आसा जेजूच्या मोगांत रावचें म्हळ्यार देवा थंय जेजू थंय आमी खरो विश्वास दवरचो, ताचे थंय आमी भावार्थ दवरचो, आमचे जिवीत ताका समर्पण दिवचें, ताका पयलें स्थान म्हत्व आमच्या जिवितांत दिवचें. आनी जेजू म्हणटा मुखार म्हणटा तुमी मोगांत रावचें म्हळ्यार तुमी म्हजे उपादेश पाळोवंक जाय, तुमी म्हजी खुशी करूंक जाय. जे कितें जेजून ताच्या बापाची खुशी केली, ताचे उपादेश पाळले, तशेंच आमी आमच्या जिवितांत जेजूचे उपादेश, देवाचे उपादेश, ताची खुशी केल्यार मात्र आमकां तो खरो संतोश मेळटलो. जेजूच्या मेटांनी आमी चलूंक जाय, जेजूच्या वाटेंनी आमी चलूंक जाय, तेदना मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो आमकां खरो संतोश मेळटलो. तो खरो संतोश आमचो करून घेवच्याक, जेजूच्या मोगांत आमी रावच्याक, त्याच जेजू बाळकां थंय आमी ह्या मिसाच्या बलिदानार आमी मागया. आमेन.